नंतर ती लिव्हेर परत ती 4 दीस येता 2 परत दीस येता लिव्हेर 4 दीस लिव्हे 2 दीस येता 4 दीस आणि खंयच्या भुरग्यांक शिकयता तर ती तिसरे चौथेक शिकोवपाक कळटा खंय तिका पयलेक दुसरेक खंय तिका कळना. शिकोवपाक कळना. जीचं बिहेवियर हांगा शाळेक बरोबर ना. अनेक शाळांक तिका नाकारली गेल्ली आसा. तारीवाडा शिरोडा हांगासर सरकारी प्राथमिक शाळेतले विद्यार्थी आणि तांच्या पालकांनी शाळेचेर बहिष्कार घालो. थंय नियुक्त केल्ली एक शिक्षिका भुरग्यांक सारकी शिकयना, आमच्या भुरग्यांचे नुकसाण जाता देखून जो मेरेन तिची बदली जायना तो मेरेन आमी भुरग्यांक शाळेंत धाडपाना अशें ठाम मत भुरग्यांच्या पालकांनी उक्तायला. ही शिक्षिका फक्त तिसरी आनी चवथेच्या भुरग्यांक शिकयता, मात बाकीच्या भुरग्यांचें कितें? तांचे नुकसाण जाता असो आरोप पालकांनी केला. मजगती संबंधित शिक्षिका म्हणटा आपूण जेन्नाच्यान ह्या शाळेंत नियुक्त जाला तेन्नाच्यान थंयचे लोक तिची सतवणूक करता. लोकांक आपल्या कडेन कितें कागाळ आसा तें नकळो, मात आपल्याक ह्या शाळेंतल्यान वच म्हणून सांगता आनी मानसीक ताण दिता असो आरोप ती शिक्षिका करता. मात नेमकें हें प्रकरण कितें आनी चूक आसा तरी कोणाची हे शिक्षण खात्याचो तपास पुरा जाल्या उपरांतूच समजतलें. पयलीं आशिल्ली ती आमगेल्या पयलीच्या दुसरेच्या भुरग्यांक शिकयताली तेन्ना येयल्ल्याक आतां त्या भुरग्यांचो अभ्यासूच ना. अभ्यास बुकार कांयच ना, कांयच करिना. आमकां आणि दुसरी ती पयली आसली तिका विल्यांक धरल्यान तिका आमकां अकस्मातूच व्हेली म्हणून आमी आतां सगळें हें जाल्यार चाळवल्ले भशेन जाल्या न्ही त्याच खातीर. आणि येल्ली बाई ती मोबायल घेवन बसता. हय ती तिका तिचे कडेन आमी ती उलयत ना आमचे कडेन सारकी तशी पळोवपाक गेल्यार. बाकी सगळे टिचरी बाई ह्यो उलयताले आमचे कडेन. मात कितलो तेंप जालो ती येयल्यार हांगासर सप्टेंबरांतल्यान सप्टेंबरांतल्यान 2 दीस त्याच्या नंतर ती लिव्हेर परत ती 4 दीस येता 2 परत दीस येता लिव्हेर. 4 दीस लिव्हे 2 दीस येता 4 दीस आणि खंयच्या भुरग्यांक शिकयता तर ती तिसरेक चौथेकूच शिकोवपाक कळटा खंय तिका पयलेक दुसरेक खंय तिका कळना. शिकोवपाक कळना. मागीर भाई ह्या कसली पयलेच्या आनी दुसरेच्या भुरग्यांनी कितें करपाचें. ती पयली आशिल्ली ती सगळ्यांक हय शिकयताली. ती शिकयताली आनी तिगेली हे एक्टिविटी बऱ्यो आशिल्ल्यो. आमी तिचे बद्दल मागणी करूं ना. आमची शाळेंत शिक्षिका वेवस्थीत आशिल्ल्यो, भुरगीं शिक्षण वेवस्थीत तेंचे कडल्यान घेतालीं. मागणी नासतना खंयचे तरी पावराचेर ती येयली आसतली. आमकां तिजे बिहेवियर आवडना, भुरग्यांकय शिक्षणा बद्दल तिजें आवडना आनी तिजी वागणूक जी आसा पेरंट्सा बद्दल शिक्षका आपल्या विद्यार्थ्या बद्दल बरोबर ना हें सगळ्यांनी नोट केलें. आमी एडियाक फोन केलो, एडियाक विचारलें आमकां न विचारता वा आमकां न कळयता आमची कसली कंप्लेन नासतना हांगच्या पॅरा टिचरीक कित्याक काडली जाल्यार एडियान आमकां सांगलें की आपल्या जाय म्हणून आपल्यान तिका काडली म्हणून फोंडाच्यान आमकां सांगलें गेलें. तदनंतर आमी कंप्लेन घेवन सगळे जे आसात पेरंट्स ते एडिया गेले. एडिया गेले नंतर आमी परत प्रश्न केलो आमची कसली कंप्लेन नासतना टिचरी हांगा कित्याक काडली आनी आमची कसली मागणी नासतना ही दुसरी टिचर हांगा कित्याक दिली गेली अशें म्हणटकीर ती म्हणूंक लागली आमी ती पॅरा टिचरीक काडूना, आमकां वयल्यान ऑर्डर आहा काड म्हणून अशें म्हणून तिणें सांगलें. ह्यो सगळी गोश्टी करीत आसतना आमी तिजेर सगळ्यांनी आख्ख्या गांवच्या भुरग्यांनी हांगा सरस्वती पुजने निमित्तान जेन्ना बैठक जाली ते बैठकी हो विशय येयलो आनी विशय येयले नंतर सगळे नागरिकांनी वाड्या वयले सगळे नागरिकांनी ठरयलें आमकां ही भाई नाका. जीचं बिहेवियर हांगा शाळेक बरोबर ना. अनेक शाळांक तिका नाकारली गेल्ली आसा आनी खंय तरी स्थान ना म्हणून हे शाळेंत ती येयल्ली आसा. म्हणून ही आमची शाळेक केन्नाही टिचरी बद्दल कंप्लेन आसा काय ना अशें आमी एडिया विचारलें जाल्यार तेणें सांगलें तुमचे बद्दल कसली हांगा कंप्लेन ना. जाल्यार आमी अशें कित्याक येता ही टिचरी बद्दल कंप्लेन घेवन खंय तरी चूक आसा म्हणून येयल्ले आसात अशें म्हणून आमी तांकां त्या वेळार सांगलें आनी तेणी ते आमची लेटरेट जी आसा ती तांकां दिली आमी ट्रान्सफरीची आमकां ही टिचर नाका म्हणून. तदनंतर आमी वयर 2 एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक पावयले आनी वयर CMO पर्यंत पावयले पूण आमकां पावली म्हणून कार्ड येयली पूण ही भाई फक्त सप्टेंबरां येयली चवथीक 2 आसतना लिव्हेर गेली परत येयली परत लिव्हेर गेली आनी पयर ऑर्डर काडल्या नंतर ती हांगच्यान ना म्हणून जाली. फक्त आमकां कांय सांगोना ती लिव्हेर गेल्या काय ती ट्रान्सफर केली म्हणून. आनी हे काल अकस्मात सोमरा हांगा ही टिचर येयली आनी येवनच पेरंट्सांनी जाल्यार ती हांगा आपल्या ऑर्डर आहा तुमकां जाय तें तुमी करा तुमची आपूण तुमकां हें करिना म्हणून. म्हाका हा डेप्युटी डायरेक्टरान ऑर्डर काडली ट्रान्सफरीची ऑन मेडिकल बेजीस ऑन मेडिकल ग्रावंड म्हाका टील 30th एप्रील इज माय ऑर्डर. ओके सो 5th सप्टेंबराक हांव हांगा जॉयन जालें. 6th वेकेशन स्टार्ट 6th वेकेशन स्टार्ट जालें. ताजे नंतर ऑक्टोबर दिवाळी वेकेशन डे 1च्यान ज्या दिसा हांव हांगा जॉयन जाला त्या दिसाच्यान ह्या पेरंट्सांनी म्हाका हॅरेस करपाक स्टार्ट केलें. डे 1च्यान भितर येवप धमकी दिवप भितर येवप धमकी दिवप.
कित्याक रिजन म्हाकाय कळुना तेंचे पयलीं म्हाका कांयच खबर नाशिल्लें कित्याक ते हेरास करता म्हणून. हांव ओग्गी रावलें 3 म्हयने हांवें सोंसले 3 म्हयने सोंसले. जेन्ना 22 नोव्हेंबराक ADI सरप्रायज विजीट दिली स्कुलान आनी तिणी म्हाका सांगलें की तुजेर एलिगेशन घातलां. तिणी कितें केलें पयलीं सगळें म्हजें चॅक केलें म्हाका लेसन दिवपाक लायलो भुरग्याचें नोटबूक चॅक केलें ईच एंड एवरी पेजीचेर तिणी हांवें शिकयल्ल्या ईच एंड एवरी पेजीचेर तिणी सायन मारिल्ली आसा. मागीर आमकां भायर धाडलें दोगांकूय आनी भुरग्यांक तिणी विचारलें की टिचर तुमकां कशें शिकयता टिचर तुमकां कळटा शिकयता तें काय भिता तुमी कितें करता सगळें तिणी पळयलें. भुरग्यांनी म्हजे बद्दल पॉझिटीव सगळें सांगलें. आय हॅव व्हेरी फ्रेंडली एंड मदरली रिलेशनशीप वीथ माय किड्स वीथ माय चिल्ड्रन. म्हजी 23 वर्सां सर्वीस जाल्ले कडेन आसा. एक गांवांत हांवें 10 वर्सां सर्वीस केल्या. तरवळ्या हांवें 10 वर्सां शिकयल्या. सकऱ्यान हांवें 10 वर्सां शिकयल्या. थंयची शाळा बंद पडली एनरोलमेंट लेस जालें आनी ते 2 भुरगे म्हजे हांगा मर्ज जाले सकऱ्यांत ते. सो तिणी तेजो रिपोर्ट दिला आसतलो टू हायर ऑथॉरिटी. तेजे नंतर त्या दिसा म्हाका कळ्ळें की म्हजेर एलिगेशन घातलें म्हणून. त्या एलिगेशनाचेर हांवें रिप्लाय दिलो म्हजी बाजू हांवें मांडली. ताजे नंतर हांची हरेसमेंट चालूच जालें. सद्दां सकाळचो तारी म्हणटा तो पळय आसा न्ही सद्दां स्कुलान भितर येवप आनी कितें ना कितें टोमणे मारप आनी बसप म्हाका. तूं चल म्हणटा जाल्यार हांव कशें वतलें. म्हाका ऑर्डर आसा त्या प्रमाणे म्हाका हांगा रावंकूच जाय न्ही. एज अ गव्हर्मेंट सर्वंट आय हॅव टू फॉलो ऑर्डर ऑफ माय हायर ऑथॉरिटी. हांव वचूंक शकना जो पर्यंत म्हाका ऑर्डर येना तो पर्यंत हांव वचूंक शकना. आय हॅव टू फॉलो माय हो म्हजो गुन्नो जालो की हांवें हायर ऑथॉरिटीची ऑर्डर हांव फॉलो करता हो म्हजो गुन्नो जालो जाल्यार तुमी ताजेर हें करात. ताजे नंतर जेन्ना म्हाका हें सगळें एलिगेशनाचें कळ्ळें हांवें म्हजी बाजू आनी एक लेटर केलें टू द डिपार्टमेंट की म्हजेर हॅरासमेंट जाता. हांवें केलां. काल सांजचे तांकां मेळ्ळें तें. लीव घेवपाचें कारणूय म्हजें हॅरासमेंटच. खूब हॅरासमेंट जावपाक लागली म्हाका की म्हजें मेंटल पीस गेलो. पूण तरी हांवें म्हज्या भुरग्यांक शिकोवपाचें हांवें खंयच कसर सोडली ना कित्याक शिक्षक हो समाजाचो एक म्हत्वाचो घटक आसा. म्हज्या हातींतल्यान शिक्षकांच्या हातींतल्यान भुरगो घडटा तेंचेर अन्याय जावपाक दिवपाक जायना. पेरंट्साचो दोश आमी भुरग्यांक दिवंक शकना. भुरगो हो भुरगोच आसता सदां. त्या हिशोबान हांवें केन्नाच तांचे कडेन दुर्लक्ष केलें ना. म्हजें काम हांवें म्हज्या स्कुलान येवप देड पर्यंत शिकोवप वचप हें म्हजें हांवें चालूच दवरलें. पूण जेन्ना म्हाका मेंटली हेरास केल्लें गेलें खूब हेरास केल्लें आनी म्हजें एलिगेशन घातली तेन्ना हांवें लीव काडली इयर आनी हांव घरा कडेन रावलें. मंडे हांव जॉयन जालें. ताचे पयलीं ADI विजीट जातकच हांव म्हाका दिसता 5 नोव्हेंबराक DEO आयली फ्रॉम एड्युकेशन डिपार्टमेंट. तिणें हेडमिस्ट्रेसीक आदले दिसा सांगलें की पेरंट्साक कॉल कर म्हणून. आपय मिटींग घेवया. पेरंट्स मिटींगेक येवना. ती आयली तिणी म्हजें सगळें चॅक केलें आनी ती गेली. तिणें मे बी भुरग्यांक कितें विचारलें आसतलें म्हाका तेजें कांय खबर ना. तिजो रिपोर्टूय गेलो आसतलो थ्रू सेंट्रल झोन टू डिपार्टमेंट. ताजे नंतर मंडे हांव जॉयन जालें तेन्ना सकाळ फुडें हो तारी म्हणटा तो भितर आयलो आनी म्हाका म्हणपाक लागलो टिचर तूं जॉयन जाली म्हणपाक लागलो. हांवें हय जॉयन जालें. तूं वच न्ही तुका सांगलें न्ही चल म्हणून. हांव ओग्गी रावलें हांवें कांयच उलोवना. मागीर तो म्हाका म्हणपाक लागलो आपूण मिडिया हाडटलो आपूण बहिश्कार करतलो. जाय तें उलयलो तो गेलो. आनी मागीर तेणी ट्युसडे भुरग्यांक धाडूना स्कुलान हें केलें आनी आयज जें कितें घडलें तें सगळें तुमच्या मुखार आसा. त्यांचो आरोप आसा कितें तुमी पयलीं जे दुसरे भुरग्यांक शिकयना तिसरी चवथीकूच शिकयता अशें म्हणटा म्हणून. तिसरी चवथीच म्हाका हेडमिस्ट्रेसान दिली न्ही. तुमकां ऑर्डर तशी आहा ना ऑर्डर ना. 18 स्टुडंट्स आर देर इन स्कूल. 6 स्टुडंट्स पयली आनी दुसरी 12 स्टुडंट्स थंय तिसरी आनी चवथी. सो सब्जेक्ट हे वांटून घेतले वतातच न्ही. तिणी म्हाका सांगलें तूं तिसरी आनी चवथी तूं शिकय म्हणून. त्या हिशोबान हांवें तिची ऑर्डर फॉलो करची पडली.